एक एमएल आसा खूब रोकडो न्हिदेन जागो जाला, त्याच्या बद्दल कितें सांगता तुम्ही? कोण तो जागो जाला तुका खबर आसतलें? मायकल लोबो. कितली वर्सांनी आतां तेका कळोन येयलें की सेक्स वर्कर तेका हांगासर खंय ते कलांगूट नाका म्हणून. बरो बेगीन उगडास येयलो बाबा मायकल बाब, तुका मरे बरो बेगीन उगडास येयलो. आतां तुका दिसलें की थंयसर सेक्स वर्कर नाका आनी हांगासर चेडवां नाका, हांगा हे बिजनेस नाका म्हणून. कित्याक लागून रे बाबा, कित्याक लागून ते आतां म्हाका दिसता खंय तरी तुका कोणाक तरी त्रास करपाचो का तुका आजयेचो बोटवो मेळोंक ना म्हणूनय सगळें तुका आतां उगडास येयलो. कितलें चल्लां तें तुका खबर ना. थंय रस्त्यार भोंवता भोंवता लोक सांगता मरे सब कुछ मिलेगा सब कुछ मिलेगा अशें करून लोकांक व्हरता तें तुका खबर ना. आं, तुज्या हॉटेलान कितें चलता तें खबर ना. तूं खंयसर खंयसर ह्या लोकांक हें हाडून दिना जाल्यार तुजे कार्यकर्ते मातशें कितें करता तें खबर ना. सगळें खबर आहा. कितें आसा मरे आतां कितें आसा, धाकली मूठ 1.25 लाखाची अशें म्हणुया. कित्याक हांव जर उलोवंक गेलें न्ही मायकल बाब खूब कितें भायर सरतलें, पूण हांव उलयना. कित्याक बरो बेगीन तुका उगडास येयलो की हांगासर ही नाका म्हणून. जेन्ना तुका खबर आहा वास्को बायणान जे हें आसलेले कोर्टान केस जाली थंयसर तांकां धांवडयली, ती खंय खंय गोंयान पावली तुज्या राज्याक खबर ना. आनी खंयच्या खंयच्या हॉटेलान कितें चल्लां तें खबर ना. मसाजाचे पार्लर आसा तें चलना. जो तुका कितें दिना पळय तेन्ना तुजो बोवाळ जाता आनी तूं तेंचें सगळें सामान विमान हाडून तूं तांकां त्रास करता, खबर ना. अरे अक्षरशः लोक आतां सांगता गोवा में क्या मिलेगा, किधर मिलेगा, कैसा मिलेगा, बागा में, कलांगूट में, पणजी में, केसोनिका, हे सब कुछ सगळें ओपन चल्लां. आनी बरो उगडास येयलो तुका आतां की हें नाका म्हणून. देर से आहे दुरुस्त आहे अशें म्हज्यान म्हणूंक जाता. खूब पयलीं म्हळ्यार जावपाक जाय. तुजे वोटर्स आहा ते खंयचे खबर ना तुका. ते लोकूच सगळे अख्खे मार्केट तेंच्यांनी कवर केला मरे. आनी आतां आमी जर बोवाळ मारीत आमी बेश्टेच नांव पिड्ड्यार करता म्हणटाल. आनी आतां तुका कळ्ळें की हांगासर हें चल्लां म्हणून. वा, बरी गजाल आहा लोबो बाब, बरी गजाल. केन्नाय कितें आसता उलोवपाचें म्हणून उलयता का खंय तरी तुका आजयेचो बोटवो मेळोंक ना त्या चेडवांक कडसून. आमी कितले फावटी रापोस साहेब आसतना कितले फावटी आमी रेड मारल्या मरे, तेन्ना खंय न्हिदलो रे बाबा तूं? कोर्टान हांव भोंवता आनी तो रापोस साहेब भोंवता. कळ्ळें तुका? जी चेडवां आमी धरल्या पळय रेड मारून मारून तुका इतल्या वर्सांनी उगडास येयलो. बरी गजाल. का आतां तुजें इलेक्शन लागीं पावत येयलां म्हणून तुजें कितें तरी नाटक चल्लां अशेंय म्हाका दिसून येता. बरी गजाल आहा. धाप मरे सगळे, सगळ्यान बरी, सगळ्यांक धांवडोवन घाल. मसाज पार्लर हे ते सगळे घाण करून दवरल्या, घाण करून दवरलेल्या. तुका जाग येयली, बरी गजाल. आनी पण ते फक्त इलेक्शना पुरता दवरूं नाका, दवर सामकें कंटिन्यू दवर. आनी तुजे कार्यकर्त्यांक सांग ते लोक पळय बोवाळ घालून सगळ्यांनी थंय मारामारी जाता, खंय कितें जाता, ट्युरिस्टांक मारले वयता, लोकांक कडसून पयशे काडले वयता. सगळे जे अंधाधुंदी तुज्या कलंगूट जाग्यार जाता ते कितें धापून दवरता. आमकां कितें कळना, आमकां सगळें खबर आसा. पूण कितें आसा, म्हजें तोंड आनी म्हजें दांत एकूच जाता न्ही. तोंडूय म्हजें आनी ओटूय म्हजें आनी दांतूय म्हजें अशें म्हणून हांव केन्ना केन्ना वगी रावता. पूण आतां तूं उलयलो न्हू म्हणून म्हाका उलयन दिसलें. देर से आहे दुरुस्त आहे लोबो बाब, अशेंच दवर. पण ते इलेक्शना पुरता दवरूं नाका, खंय तरी जोर लागा की काम कर. देव बरें करूं. लास्ट टायम न्ही खूब फाटणी पंचायत आनी मिसीस लोबो तिने खुबशे शॉपां आसून रेट मारलेले. सो सद्याक आतां जो आमचा मायकल बाबा त्याने म्हटलं सेक्स आमकां नाका. सो खूब तेका जर खबर आसा खंय ते जाता, सो हे स्वताच रेड हे कितें म्हणना. देयाला लोबो फुडें आसा मिसीस लोबो ही जेन्ना तुमचे तंबाकू नाका म्हणटा, खंयचे तुमी प्लास्टीक नाका म्हणटा म्हणून दुकानां दुकानांनी भोंवून तुमी हें दवरूं नाका, तुमी तें दवरूं नाका अशें बोवाळ करता. तशें त्या लोबोन आतां खरें म्हणून जाल्यार वचपाक जाय न्ही, बंद करपाक जाय. बेश्टे अशें बोवाळ मारून जायना रे. ते लिया ते पळयना मिसीस लोबोच गेले तेणें लोकांक तंबाकू दवरूं नाका, तुमी हें दवरूं नाका, तुमी सिगरेट दवरूं नाका, हें तें सांगूंक ते भोंवता. मागीर हो कित्याक भोंवना? चेडवां बिडवां दवरलेलीं आसा. आमी रेट मारतना तो पियायक बियायक सांगतालो मरे कित्याक रे तांकां वाट हें करता अशें म्हणून सांगतालो. आं, खबर ना म्हाका, सगळें खबर आहा. हेणें आतां खरें म्हणून जाल्यार नाका न्हू जाल्यार हेणें आपल्या कार्यकर्त्यांक घेवपाचें, सगळ्या हॉटेलान बिटेलान जे ट्युरिस्ट लोक बी नाका जाल्यार घेवन येतात आनी करतात थंय भानगडी सगळें बंद करपाचें. हें म्हाजें हें आहा. करूंक जाय न्ही, फक्त दाखोवपाची दांत एक आनी चावपाची दांत एक असलें कित्याक करता? सारकें पुरेपूर कर, बरी गजाल. नवरात्री टायमान न्ही एक ट्युरिस्ट येल्लो आनी ती चेडू नवरात्री डान्सा वयता गरबा करत, तर खंयच्या ट्युरिस्टान तिका डायरेक्टली विचारले चलती क्या म्हणून. आनी ट्युरिस्ट अशें म्हणटा सुद्दां गोंयान जेन्ना येता ते डायरेक्ट म्हणटा गोवा में लड़की मिलती है, दारू मिलती है, दारू मिलती है, सब कुछ मिलता है, ड्रग्स मिलता है, गांजा मिलता है. हे कोणी केला? हेणे हेंच्यांनीच केला न्हू, हेंच्यांनीच केला. जेन्ना जितले पी I आसले, राणे आसलो, रापोज आसलो, रेड मारपाक हांव एज ए एनजीओ म्हणून हांव वयताले तेन्ना होच तांकां सांगतालो अशें रे चड कितें करता रे अशें तशें म्हणून. हेका जाय जाल्यार हो स्टॉप करता. हे सगळे आतां इलेक्शनाची ट्रीक, लोकांची वोटींग बिटींग पडोंक जाय न्हू म्हणून हे सगळें चल्लां. ही चेडवां आतां तुका सांगता भायले कोणूय येत जाल्यार कलांगूट ते देंवले बरोबर तांकां तेंचे ते कार्य कोण आसा पळय न्हू ते दलाल ते सरळ म्हणटा आमी सब कुछ मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, सब क्या म्हणटा, सब क्या म्हणटा अशें करून तेंचे हें आसता. भोंवतात ते थंय बरे चेडवांक मेळोंक जाता. ते नवरात्री बरोबर ते चेडवांक ताका सरळ विचारलें येता का म्हणून. थंय आमच्या आमच्या सारक्या बरी बायलां भोंवंक शकता सांगूनय तेणें तेणें सांगोनी की ते बरी बायलां थंयसर भोंवंक शकतात का म्हणून. नाका जालें सगळें ते ओपन चल्लेलें आसा, ओपन जाता. आनी आतां झेत मारून कितें जाता हांगासर हें बंद करपाक जाय म्हणून आतां उगडास येयलो. बरी गजाल कर बाबा, बंदूच कर, आमकांय बी जाय ते बंद जाल्लें. कित्याक आमच्या तुमचें नांव पिड्यार जायना, तुमकां फक्त आजयेचो बोटो, तुमकां जाता आजयेचो बोटो, पण नांव पिड्यार जाता आमच्या गोंयचें. कलांगूट में तो सब कुछ मिलता है बाबा लोबो, कलांगूट में सब कुछ मिलता है. एक तुम्ही नहीं मिलते हो, विधायक ही नहीं मिलते, बाकी सब कुछ मिलता है. आनी एक गजाल मॅडम विचारपाचें म्हणून चिंत्ता की चड कर युपी बिहार दिल्ली लोकांचे ते बिझनेस चल्ला, गोंयकार कोणाचे बिझनेस. अरे आनी दुसरी गजाल ते ताका दिश्टी पडना. भायल्या लोकांक सगळो धंदो दिला तो तेणें बंद केला ना, तेंचे कडसून आजयेचो बोटवो मेळटा आनी ते लोक दादागिरी करतात, मारामारी करतात गोंयान आमचे. ते तो बिंदास उगड्या दोळ्यांनी तो पळयता, पूण ताका ते कांय म्हणपाचें ना. कित्याक ते लोक ताका सांबाळटा न्हू बोटव्याक लागून आनी वोटिंगाक लागून गोंयकार सांबाळटाले ताका म्हणून हे वडी कळ्ळें तुका. बोटव्याक लागून ते भायले लोक सांबाळटा आनी वोटींग लागून गोंयकार लोक सांबाळटाले ताका म्हणून हे उतरां उलयले तेणें, म्हणून ही उतरां उलयले आनी कांय न्हू. हे सगळे देखावे नाटक, हे नाटक, हे सगळे नाटक आमदाराचे. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.